वालंकांनी सायबिणी तुगे आमची राणी आयकोन तुगे गे माये तुझ्याच भुरग्याची मागणी आयकोन तुगे गे माये तुझ्याच भुरग्याची मागणी आमी मागता ओ माये आमचे हात जोडून बेसांव आमचेर घाल तुझे हात उगडून आमी मागता ओ माये आमचे हात जोडून बेसांव आमचेर घाल तुझे हात उगडून. लुकाचे शुभ वर्तमान. देवाचे उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवतणी चेंचतालो आनी तो जेनेझारेत तोल्याचे दोडेर उबो आसलो. तेन्ना थंय तोल्याचे देगेर ताणें 2 होडी देखली. खारवी देवून रापणे धुताले. तांतले एक होडे सिमावाचे आसले. ताचेर तो चडलो आनी ते तोडीक लावंक मातशे पयस व्हरूंक ताणें मागले आनी होड्यार बसून थंय तावन तो लोकांक शिकोवन दितालो. उलोवन जातोच ताणें सिमावांक सांगलें, खोल उदकांत होडें भायर मार आनी मासली धरूंक तुमच्यो रापणी उडयात. ताका जाप दिवन सिमावान म्हणलें, गुरुजी, रातभर आमी कश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रापण घालतां. अशें केले उपरांत तांकां इतली खूब मासली पडली की रापण पिस्ताशी जाली आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या होड्यांत आसलेल्या भागीदारांक तांणी खुणा करून आपयले. ते आयले आनी बुडूंक पावसर 2 होडी बोल्ली. ते पोलेना फुडें सिमाव पेदरून जेजूच्या पांयां पडून म्हणलें, म्हजे सोरशिलो पेल्यान सोर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. तो आनी ताचे बरोबर आसलेले तितले पडलोली मासली पळोवन सारकेच तोटाकले. तेच परी सिमावाचे भागीदार आसलोले ते झेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव. आनी जेजून सिमावांक म्हणलें, भिवू नाका, हे फुडें तूं मनशांक धरतलोय. आनी होडी तोडीक काडून सगळे सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. देवाचें उतर हें.